ऑक्टोबर गांधीजी जयंती गांधीजी नमस्कार करून आज भारत स्वच्छ भारत अभियान हे पंतप्रधान मोदीजीन आमकां नारो दिल्लो. आज 10 वर्ष कंप्लीट जाता स्वच्छ अभियान स्वच्छ भारत करून. आमी वत ते आज सगळे कडेन आमी क्लीन करून आयले आनी मेन म्हणजे पयलीं भशेन काणकोण घाण ना. खूब वर्सां जालें काणकोण बरेंच निवळ जाल्लें आसा. आनी दुसरी म्हणजे म्युन्सिपाल्टी बीन बरी सर्वीस दिता, डोर टू डोर सर्वीस दिता म्युन्सिपाल्टी आनी बरी आसा. आनी आज बाकी कडेन सगळें काणकोण जावं आनी पाळोळे ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन म्हणजे पाळोळे बी निवळ आसा. आनी काणकोण अजून आमी आज पयलीं बरें घाण जातालें. हे 10 वर्सां जाल्ल्यान मोदीजी नारावन दिल्ल्यान आमी मायंड सेट केलो आनी मायंड सेट केल्ल्यान आमी प्रत्येक जण निवळ दवरपाक लागले. पयलीं थोडे करून अशें उडयताले बट तेय खुबशें कमी जाला, 80% कमी जाला. आनी जाता तितलें आमी कचऱ्या डस्टबीन आमकां डोर टू डोर सर्वीस दितात. वोले कचरे सुके कचरे आमी घरांतल्यान व्हरता पळय तातूंतल्यान तेणें सगळें घाण बंद केलें. आनी हो आमी नारो दिल्ल्यान आमी सगळे जाण आमी निवळ अशेंच दवरतले. स्वच्छ भारत स्वच्छ गोवा अशेंच दवरतले. तुम्ही खंय निवळ खंय केला आता? मेन सिटी बाजारात तुम्ही केला? सगळें बाजाराकच सिटी केलें आनी सगळे हायवेचेर आनी आतां आमगे शहरांतल्यान सगळें टोटल म्युन्सिपाल्टी एरिया म्हणजे शहर एरिया वॉर्ड नंबर 2 चावडी वॉर्ड आमी अशें निवळ केलें. आनी आमी अशेंच निवळ दवरतले आज फुडें, कित्याक हे आमकां मायंड सेट केल्लाच न्ही. तर आमी निवळ अशेंच दवरतले आनी स्वच्छ भारत स्वच्छ गोंय अशेंच निवळ दवरतले. देव बरें करूं. आज 2 ऑक्टोबर खूब वर्सां जालीं आमी हो क्लिनिनेस ड्रायव आमी हांगा घेतात. आनीक अंदू फर्स्ट टायम हांव पळयता कितें एका वेळी आमकां कचरो खूब कमी मेळ्ळा. म्हाजो अर्थ अशें कितें न्ही, लोकांनी बरी आपली मेंटेन करतात, वेवस्थीत सकाळ फुडें कचरो न्ही ते जे कोण कलेक्शनाक येता पळय तांकां दितात. सो एक बरी गजाल कितें आतां हो खूब कमी जाला. फुडल्या वर्सा हाज्याकय कमी कचरो जातलो आनी सगळ्याक आमकां बरें निवळसाण उरतली. सो हो आज जो क्लिनिनेस ड्रायव जो आमी म्युन्सिपाल्टी अंडर घेतला आनी रामबाबा अंडर आमी क्लीन ड्रायव घेतला, असोच आमचो फुडें चालू उरतलो आनी आमी सगळ्याक निवळ दवरतले. हो ड्रायव करपाक कारण म्हणल्यार मोदीजीलो नारो स्वच्छ भारत अभियान कळ्ळें न्ही. सो आज 2 ऑक्टोबर गांधी जयंती, ताजे निमतान आमी रमा सराचे अंडर हो चावडी वॉर्ड निवळ करपा खातीर दनपार भायर सरली आनी शेळेरासून स्टार्ट करून आतां आमी बस स्टँड म्हणल्यार वतली. तुमकां ओवरऑल ही सिटी एरिया आसा आनी ओवरऑल पळोवपाक गेल्यार ही खरेंच पयलीं परस आतां घाण दिसता काय कितें तें बाजारांत? ना, घाण दिसना. पूण हो कचरो जो आसा तो घरांतलो कचरो न्ही, हो येतना वतना वाटेर कम्प्युटर्सांनी उडयल्लो कचरो. सो तांणी तें लक्षांत दवरपाक जाय की येतना वतना बाबा तशें कचरो उडोवप ना. कित्याक एवरी प्लेसीर डस्टबीन दवरलेले आसा तातूंत तो घालचो. 2 ऑक्टोबराक ह्या वर्सान अशें उरता पळय कचरो बी काडपाचें आसा. हे आमगे रमान हें चालू दवरला वार्डार 2 नंबर वार्ड. आनीक नगरशेसान आमगे शेळेरसान कदंबा बस स्टँड म्हणून हो वार्डा आमी निवळ आनी ताजे जे उतराचेर हे आमी सगळे वार्डांतले खंय आपयत थंय येवपी आनी कितें काम आसा म्हळ्यार आज खरें हें काम निवळ करपाचें. पूण सांगपा म्हणल्यार प्रत्येक आपल्या घरान निवळ दवरता, दुकानकार आपल्या निवळ दवरता. पण वाटे वयल्यान उडयल्ली ही वाटे वयल्यान जे उडयतात ते चडान चड आमकां हातूंत मेळटा फक्त चिप्स पाकीट आनी विमल पाकीट गुटखाची. ही चडान चड म्हणल्यार वाटेर मेळटा. लोक कितें खातात चक्कन साडी उडयतात. पण लोकां कडेन विनंती की तुमी खान बॉल्सांत घाल मागीर खंय वाटेर उडयात. कोणच्या बॉल्सांत घालचे, चिप्सा पाकिटां व्हडले जायना. आनी उदका बाटल्यो ह्या हाजेर हें भरता. डस्टबीन आसा पण लोकां कडेन एक विनंती हें करची म्हणून आमी ह्या वार्डाक सगळ्यांनी चडान चड निवळ दवरपाक केला आनी कचरो पडचे कमी मेळ्ळा. आनी कोणी चड जावचें म्हणटा पळय आमगे कमी जावचो अशें आमगे अपेक्षा आहा आनी चडान कमी जातलो हे अपेक्षा धरता आमी आनी हे आमी काम चालू उरतलें हें धरता. आज 2 ऑक्टोबर गांधी जयंती आनी तशीच लाल बहादूर शास्त्रीलो आज वाडदिवस जयंती म्हणून म्हाका सांगपा दिसता जो वार्ड आमचो वार्ड नंबर 2 हो सांजेच्या 3 वरांचेर सगळे हे लोक बायलो आनी जे आपल्या जेवण करून 3 म्हणून सादारण 2:30 भायर सरून आसली 3 पावले थिंगा. हय लोक प्रत्येक लोक सकाळीं वयर करता सावळी मेळटा तेन्ना आनी आतां न्हिदपा टायम आमगे आनी सगळ्यांक न्हिदपा टायम तरी आसतना ह्या वार्डाच्यो बायलो आनी जे आमचे दादले आसाय तेमी दनपारां 3 सावन स्टार्ट केल्लें. हे पळय आतां आमकां 5 काबार जातलें. खरेंच तेमकां हांव पयलीं सद्या तेमगेलें अभिनंदन करता कित्याक तेमी बरें काम केलें म्हणून. आनी तसोच सगळ्यांक सांगलें आहा चावडी वार्ड हो फक्त रस्त्यावर घरांतलो कचरो न्हू, वाटेर उडयल्लो कचरो. आनी थोडे कडेन मागीर रातीन जे पसून उडयताय पळय तेमी पसून उडोवचे न्हू. सकाळ फुडें आमचे मनीस येता, लेबर येता काणकोण नगरपालिकेचे, ते घराडेन येवन व्हरतले. कितलेंय तरी जालें ते घराडेन व्हरताय तेन्ना रस्त्यार उडोवपाचो कसलोच प्रश्नच येना. आज सकाळीं वयले पसून आमी पणसुलें आनी किल्लें ह्या दोनी कडेन निवळ केलें.
म्हणून म्हाकाय सकाळ फुडें पावपाक मेळनासल्यान तेमकांय टिचर बिचर आसाय त्या कारणान थोडे लोक आपल्या आपल्या स्कुला कडेन बी निवळ करपाक गेले आनी आतां हें सांजे मातशें चावडेर दवरलें म्हाका दिसतालें लोक न्हिदे टायमाचे कोण येवपा नाय अशें पूण म्हाका आमी जितले लोकां आपयल्या तितले लोक येयले खरें तेमकां एप्रिशिएट करपाचो कित्याक तेमकां दिसता आपल्या वार्ड निवळ उरता म्हणून थोडी कावन्सिलरांक कितें दिसता वार्ड निवळ केलो आनी निवळ केलो ना कितें फरक पडटा थोड्यांक दिसता पूण जे लोक आमकां निवडून दिता वो वार्ड निवळ करपा लागून दिताय ह्या वार्डाचें कितें जर बरें पाड कितें आसता तें कावन्सिलरान पळोवपा जाय म्हणून आमी ते हितून सामकें बारकायेन लक्ष घालताय कित्याक कचरो खंय उरचो न्हू म्हणून आनी हांव अशें न्हू हांव चेअरपर्सन आसतना सगळ्याक लक्ष दितालो आतां पसून हांव म्युनिसिपल नगरपालिकेक सांगता अमके कडेन गार्बेज आसा मातशी काडाय हांव म्हणून कित्याक हायवेचेर सबंद हांव काडटा पयलीं इवन आतां एक आमकां नगरच्या वयर ते हेजे वयल्यान चडटा आसतना सदांच कचरो दिसता हांव परत म्युनिसिपालिटी लेबरांक सांगता आनी जे आमगे जे बापूचे लेबर आहाय जे आमगे नगरपालिकेचे तेमकां धाडून निवळ करता आनी आज पसून थोडे लेबर आसा आपयला हांवें कित्याक हो कचरो जातकीर एक कडेन जाग्यार व्हरून दवरपाचो आनी फाल्यां सकाळीं आमी ते व्हरतलो हय ज्या लोकांनी आतां म्हाका टायम दिलो हांवें जेन्ना उलो मारलो त्या उल्या तेमी टायम दिलो म्हणून तेमकां सगळें हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी असोच हो वार्ड आमगे निवळ दवरपाचो सगळ्यांनी प्रयत्न करचो कित्याक वार्ड निवळ उरल्यारूच आमगे बाजार निवळ उरता कित्याक हो बाजारांतलो गांव वार्ड मागेलो कित्याक बाजार निवळ उरल्यारूच ह्या बाजारकारांक गिरायक पडप हें पडप आनी निवळसाण प्रत्येक मनीस आपल्या घराडेन जशें निवळ दवरता तसो आपल्या वार्ड निवळ दवरपाचो हें तेमी जाण जावपाक जाय आनी हेजे फुडें आमी कितें आतां 1-2 ऑक्टोबरा पुरतें न्हू मदीं केन्नाय जाल्या पसून बरें हें जाल्या पसून आमी मदेंय केन्नाय निवळ करपाचो प्रयत्न करतले इतलें सांगून हांव मागीर 2 शब्द पुरो करता देव बरें आयज महात्मा गांधी आनी लाल बहादूर शास्त्रीची दोगांची जयंती आसा आनी जयंती निमित्तान आयज आमी स्वच्छता अभियान राबयलें आसा चावडी वार्डाक आनी स्वच्छता अभियान राबयता आसतनाच आमकां आयज चडांत चड आमकां दिसलें की गुटखा आनी जी चिप्साची पाकिटांच आमकां चड मेळ्ळीं आनी हे खावपी जे लोक आसा ते आमगे चडांत चड आवटसायडर लोक आसा त्या लोकां कडेन आमगेली विनंती आसा तुमी खाता जे गुटखा खाता चिप्स खाता आसतना ते तुमगेले जी रिकामी पॅकेट उरता ती तुमी तुमची बल्सां घालून व्हरची आनी मागीर ज्या ज्या जाग्याचेर डस्टबीन आसा थंय तुमी ती उडोवची महात्मा गांधीजीन आमकां सांगल्लें गांव चलो म्हण गांव चलो मग ग्रामीण भाग जो आसा तो ग्रामीण भाग निवळ उरपा खातीर महात्मा गांधीजीन आमकां शिकवण दिल्ली की ग्रामां चला खेडेगांवांत चला आनी खेडेगांवांतल्यान तुमी आपली निवळसाण दवरा निवळसाणींतल्यान कितें जातलें गांवांत लोक येतले गांवची उत्पत्ती वाडटली आयज आमची बिजनस सुद्दां कशें जाता आमची बिजनस जें जाता जेन्ना आमचे गांव निवळ उरता तेन्ना जे भायल्यान जे ट्युरिस्ट येता ते ट्युरिस्ट त्या गांवांत चड रावता निवळ आसा थंय रावता निवळ आसता थंय तुगेली खंयचीच रोगराई पसरना आनी त्या खातीर गांधीजीन जी आमकां जी शिकवण दिली ती शिकवणेची ह्या फुडें आमकां खूब गरज आसा आनी हांव सगळे काणकोणकारां कडेन आमच्या चावडी वाड्याच्या नागरिकां कडेन विनंती करतलो की प्रत्येकान जे आपली घरांचो कचरो जो जाता तो कचरो एकठांय करून दवरता आसतनाच आपल्या भुरग्यांकय शिकवण दिवची की आपूण जशी घर निवळ दवरता तशी आपल्या भुरग्यांकय भायर एक कागदा कुडको उडोवचें ना आपूण कितें कचरो करचो ना ही शिकवण दिवची अशें मागता आनीक आयज जो उपाट प्रतिसाद आमकां ज्यो बायलो घरांतल्यान भायर सरनाल्यो त्यो पयलीं खेप खूब प्रमाणांत बायलो भायर सरल्यो आमचे गांव भाव सगळ्यान चड प्रमाणांत भायर सरले त्या खातीर आमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी अशीच आमी चावडी वार्ड आनी आमची काणकोण नगरपालिका काणकोण तालुको गोंय राज्य आमचे निवळ दवरपा खातीर आमी वावुरया अशें मागता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा